hermoso, धनी खरो सगळ्या काळजात मोग तुझो हांवें सदांच करूंक फावो मोगा देवा तुझ्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, भोव पवित्र वेळा आमी आसा. आमचो रसनार, आमचो मोगाचो इश्ट, आमचे विशयांत सगळें जाणा आसो. आमकां हर एका कश्टांत न्हू, पिडेश्रेत न्हू, धगधगेंत न्हू, आमकां राखून व्हरचो. आमच्या काळजांक शांती समाधान तो दिवचो. तो सुमोग आमचे समोर आसा. एक घडी बरो सर्व आमची चिंतना, सर्व आमच्यो राठावळी, सर्व आमचे खंत बेजाराय, सर्व आमचें दूख सक्कड आमी बगलेक दवरया. हांव आनी तूं ह्या पवित्र वेळा आमच्या भोव पवित्र देवा समोर त्या देवाच्या वेंगेंत थोडो वेळ करसूंक आमकां सामी तयार करया. एक कडेन बरो आमचे दिश्ट साक्रमेंताच्या जेजूचेर आमी कसोवया. जेजू आज म्हाका तुका भेटोवंक आयला. जेजू आज म्हजो आनी तुजो मोग करूंक आयला. जेजू आज म्हाका आनी तुका आयकोवंक आयला. आज आमी ह्या पुणशेताक आमी आयल्या आसतना जायत्यो राटावळी आमी हाडून आयल्या.
आमच्या मतींत आज खंत बेजाराय आसा. आज आमकां जायते मागणी आज मागोवंक आसात. आमच्या काळजांत आज कितेंय उणेपण आमकां भोगता. ते सर्व जेजूच्या पांयां तळा आमी समर्पण दिवया. जेजू गुस्सो हे कडे आमी पळोवया. मोगाच्या भावा भयणी, व्हरतो अनभोग सोडूंक आज आमी हांगासर आसता आसतना जेजूच्या त्या संगातपणांत सदांच रावोंक, जेजू मोग लागशिल्ल्यान अनुभव करूंक, तसो तो मोग आमकां साकोवंक आमी प्रयत्न करया. पवित्र आत्म्याचे आमी सकत मजत आमचेर मागया. पवित्र आत्मो आमचेर देंवोन येवं दी. आमचें काळजां तो नितळ करून दी. आमच्या मनां तो नितळ करून दी. आमचे सर्व राटवळ तो पयस करून दी. आनी एकांतपणांत जेजू सोवें रावोंक आमकां कृपा दिवं दी. आतां आमी पवित्र आत्म्याक आमचे मदेगांत भक्तीपणान आमी आपोवया. तो आमचे हर एकल्याचे देंवोन येवन आमकां पवित्र करून दी. आनी हो सगळो वेळ आमी पवित्रपणां करचो आमकां आदार दिवं दी. गावया गीत स्वागत पवित्र आत्म्या. स्वागत पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोले, तुझे सत्य नाम राव तू आमचे सोवे. स्वागत पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोले, तुझे सत्य नाम राव तू आमचे सोवे. तू जीवित दिवचे उदार संस्थावरची बुसवंदार आणि बुदेना सगळे तू सल. तू जीवित दिवचे उदार संस्थावरची बुसवंदार आणि बुदेना सगळे तू सल. स्वागत पवित्र आत्म्या, तुका आमच्या काळजा नितळ कर. तू आमकां बापाक बघूंक ससा. स्वागत पवित्र आत्म्या, तुका आमच्या काळजा नितळ कर. तू आमकां बापाक बघूंक ससा. आले हालेलुया, हाले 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 हालेलुया. मोगाच्या भावा भयणी,
जेसू समोर रावचेंच कितलें बरें. जेसूचो सांगात आमी आपणावचो कितलें बरें. जेसूक आमी कितलें अर्गां दिल्यार आमी ते उणेंच म्हूण येत. सगळे आमच्या जिणेचेर आमी नदर घाली जाल्यार हर एक घडी म्हणल्यार बरी, हर एक वराक म्हणल्यार बरी जेसूचो आदार आमकां मेळ्ळा. जेसून आमकां राखलां, सांबाळलां. एक घडी बरो आमच्याच त्या जिणेचेर आमी नदर मारया. आमच्या ल्हानपणार थावन येदोळ पर्यंत आमकां कितें सकट आमकां जाय तें त्याच जेसून आमकां फोव केलां. आमकां एक बरें कुटुंब ताणें आमकां दिलां. कुटुंबांत आमची आवय बापाय, कुटुंबांत आमचो आप आनी व्हडली माय, कुटुंबांत आमची धाकटू आनी भयण, कुटुंबांत आमचीं भुरगीं. त्या सगळ्या कुटुंबांत जेसूचो संगतपण. आमी शिकता आसतना, आमी पैण करता आसतना, आमी वावर करता आसतना जेसूचो बळादीक हात आमचे सोबे आसलो. फाटलें सगळें वर्स आमी सोंपयलें. फाटल्या सगळ्या वर्सां जेसू आमचे सोबे आसलो. आमच्या कश्टांच्या वेळार, आमकां पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार, आमच्या कुटुंबांनी मरण जाल्ल्या वेळार, आमच्या कुटुंबांत दुखाच्यो घडयो आमकां आयिल्ल्या वेळार, आमच्या कुटुंबांत आमकां निराशा भोगल्या वेळार, एकसुरपण आमकां भोगल्या वेळार, हे सर्व संगती मदें जेसू आमचो राखणदार जालो. जेसू आमचो मोगाचो सांगातीदो जालो. जेसू आमचो एक इश्ट जावन तो आयलो. आनी जेसू आज म्हणटा, तुमी सुमेस्त कश्टतल्यानो, वजन वयतल्यानो, तुमी सुमेस्त म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशेव दितां. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां विशेव दिवचो तो सुमी हांगाच आसा. आमी आज खंयसरी आमी दुसरे दावाचे म्हणून ना, आमी खंयसरी आमी वसाचे म्हणून ना. आमचो इश्ट हांगाच आसा. वचून तुजो मोग करणार, मोग आमकां दिवचो, मोग दातार, आमकां भोगसूचो, काकूळ दिवचो, काकुळतेचो सागोर आज आमचे समोर आसा. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या कुटुंबाचें समर्पण आमी करया. आमचें सगळें जिवीत आमी जेजूच्या पांयांत आमी समर्पण दिवया. आमी आमकांच जेजूक आमी ताच्या हातांत आमी उडोवया. जेजूक आमी सकट सांगया, जेजू तूंच म्हजें जिवीत, तूंच म्हजें आज तूं म्हजो राखणदार, तुजे विने म्हजें जिवीत ना. जेजूक आमी सांगया, जेजू तूंच म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो आज मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. आनी जेजूक आमी हरसून, जेजूक आमी आराधन करन, जेजूचें हाजीरपण आमी खरेपण आमच्या काळजांत आमच्या मदीं वळखून घेवन आमी गावया गीत. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूंच म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजें रूप हांव पळोवंक सोदतां. सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो
मोगल इश्क तुमसो थे तुमसो आसरो तुमसो राना तुमसो सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता सगळ्या जिविता तुझे रुपोळे सोदता सगळ्या सक्ते तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा तूं मोसो गोवळी तूं मोसो पोसोना तूं मोची गुपीत सुवात तूं मोसो तूं मोसो गोवळी तूं मोसो पोसोना तूं मोची गुपीत सुवात सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता सगळ्या जिविता तुझे रुपोळे सोदता सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा मोगाच्या बाबा भयणी जेसूचो तो मोवाळ मोग आमी अनुभव करना साव जेसू आज म्हाका पळयता जेसू आज मोगाच्या बाबा भयणी तुका हर एकल्याक आज पळयता जेसू मुखार आमी कितें लिपोवं जेजूक आज म्हज्या जिवितांत कितें घडटा तें सगळें आज जेजूसान आसा आनी आज जेजू विसरता एक संगत मात्र ताचें सवें रावोंक ताचें उतर आयकोंक ताचें उतर नियाळ करूंक ताचें सदांच उतर जिवितांत घेवन तें मुखार वचोंक देखून आज जेजू म्हाका म्हणटा तुमी सुमेस्त कश्ट तेल्यानो तुमी सुमेस्त आज वसन भोगतेल्यानो येया म्हजे सरशी म्हज्या सावळेन तुमी रावा तुमी सुमेस्त आज
त्या उदकाच्या झरेक ताण येवच्या मोगाच्या भावानी भयणी ती सुमेस्तास येया आनी हांव दिता तें झरेचें उदक देवाचें उतर तुमी आज घेवन तुमच्या घरा वचा. मोगाच्या भाव भयणी खंयसर आमकां मेळत असलो आमचो सोमीत जेजू क्रिस्त. आमी जेजूचें जल्माचें फेस्त आमी आचरण केलें. जेजू कित्याक आयलो? जेजू म्हजे खातीर तुजे खातीर आयलो. जेजून आज कित्याक तें मनशाचें रूप घेतलें? जेजून मनशाचें रूप घेतलें आज मनशाक मनशा मदें येवन मनशा बरी देवाची वळख दिवच्या खातीर. देव परमेसल्यांत विविध प्रवाद्या मरिफात लोकां लागीं उलयलो. देवान सकट बरेंच केलें. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो अस्कत सैमाचो मनीस देवा तावन पयस गेलो. अस्कत सैमाचो मनीस आपल्या उणेपणान देवाक काळजावंक सुकोवन पडलो. आनी मनशा सैमाचो ते मनशा सैम घेतलो मनीस देवाकच इन्कार करूंक लागलो. आनी देवाची येवजण जेजे मांडावळ अशें की देवान संवसाराचो असो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आनी तसो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी म्हाका आनी तुका मेळोवंक, म्हाका आनी तुका आयकोवंक, म्हाका आनी तुका समजणी दिवंक, देवाचें उतर परत आमच्या त्या काळजांत त्या मनांत उजवाडावंक आनी थंयसर देवाच्या उतराच्यो झरी आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत मनांत फुटोवंक आज जेजू आसा. एम्माउसाच्या वाटेर जेजू दोग जाणां शिसांक भेटता. जेजूक कुर्सायल्या उपरांत हे दोग जण शिस आमचे बरेच संवसाराचे चिंतपाचे ते जाले. आनी मुखार कितेंच ना, आनी मुखार आमकां बरोवोच ना. आमकां आनी कोण आसा म्हळ्यार ते चिंतपान आपल्या गांवाक ते पाटी भायर सरून ते गेले. आनी आज देव जेजू तांचो सांगात सोडिना. जेजू आज परत तांच्या मोदेगांत येवन रावता. तांकां पवित्र पुस्तक परतो परत तांच्या मोदेगाच्या उजवाडांत काडटा. आनी देवाचो तो मोग जेजू सांगलें ती उतरां परत नियाळा काडन तांकां परत बरोवशाची व्यक्ती करता. नवी व्यक्ती तांकां तो करता. नवी मनशां ते जातात आनी पाटी ते नवे व्यक्ती जावन संवसाराक जेजूची वळख दिवंक ते भायर सरून वेतात. मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी तेच परी जाल्या. आज ह्या संवसारी जिवीत आमी जियेत आसतना आमकां आज खंत बेजाराय फाल्यां कितें घडटा म्हणल्यार आमकां आज अनिश्चित आमकां आज ती घडिता. ह्या संवसारी घडची ती घडिता. आमच्या कुटुंबां जावचें तें अवघडां जावंक पुरो. मरणाची खबर आमी आयकत आसतना ह्या संवसारांत लढाई हें सगळें आमी दिसपर जाता. आमी आमचो बरवोस आमी सांडटा. देवाक आमी उलो मारता. देवा तूं खंयसर आसाय? कित्याक तूं आमच्या मागणी तूं आयकनाय? पूण आज वस्तू सोमी जेजू क्रिस्त परत ताच्या उतरां मरिफात म्हाका आनी तुका सांगता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें उतर आमच्या काळजाक रिगासय. जेजू आज उलयता त्या पवित्र पुस्तकाच्या वाचपा मरिफात हर एक दीस आमकां देवाचें उतर जावंक पुरो. आज आमच्या देव तेंपलांत जावं पुरो टीव्हीर ऑनलायनीर जावं पुरो आमकां हर एक लागीं आमचो म्हणल्यार बायबल आसा. आनी त्या हर एका त्या उतरा मरिफात जेजू आमकां हर एक दीस आमच्या लागीं उलयता. आयच्या मिसा वेळार आमी नियाळ करूंक येता. थंयसर देव सामुएलाक आपयता. सामुएल सामुएल 3 फावटी आपयता. सामुएल सामुएल. आज जेजू म्हाका आनी तुका आपयता. आमच्या आज हर एकल्याचें नांव काडना असं म्हणटा. भावा आनी भयणी आयक म्हजें उतर. आज तुवें देदस्पर जावची गरज ना. आज तुवें आज भियेवची गरज ना. आज तुवें आज कांगाल जावची गरज ना. कित्याक हांव आसां. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें समर्पण आमी करया.
आमच्या कुटुंबाक आमचे वावर आमचे पैन आमची पिडाशिडा आमकां दोसची ती कंत बेसाराय आमकां फाल्यांची कंत आमकां भुरग्यांची कंत आमच्या युवासनांक सगळ्यांक मोगाच्या भावपणी जेसूच्या पांयां आमी समर्पया आमचे सगळे सर्वस्व आमी जेसूक आमी समर्पण दिवया आज म्हाका ह्या घडये कितें म्हाका मागोवंक जाय कितें आज आशा हांव आज दवरून आयलां ते सकड आमची मागणी आमच्या काळजाचे अत्रेक आमच्यो विनवण्यो मोगाच्या बाबणीनो एक घडी बरो मौन जावन सुम्याच्या पांयां आमी समर्पण दिवया त्या मौनपणांत आमकांच सुम्याक समर्पण जेसू तूं आमचे सांगात राव म्हणलें कंत्र आमी गावया ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ಕಷ್ಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸೋಲಿನ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸೋಲಿನ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 आमकांच जेसूक आमी समर्पण दिवन जेसूचे आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया आनी गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांगावन करूया पुरिल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदर्या सर्वांवेच्या अस्कर्पिशा भावार्थाचे बोल देव्या जशे बापा तशेच पुता उल्हासाने स्तुतीसा
तळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समी नावार्था आमेन. प्रार्थुया. ये देवा विचित्र साक्रमेंता काल तुझ्या कष्टाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदां आमचे ते आमी बगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्राक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेत आनी रास करताय सासनाच्या सासना. आमेन. संतोषान उल्लासान दिनवाशी काळजा बलिदान भेटून बापा मंदिरान जमल्या भक्तीन मानान कवत्या काळजान कुटमा स्पिरिता महिमा तुझी सदा संतोषान गायता उतर तुझे ऐकूंक आशेता जिनियेंते पाडच्या कुर्बा मागता जिविताच्या उंड्या गंद्रेता सासणेक जिविती म्हूण परता संतोषान उल्लासान दिनवाशी काळजा बलिदान भेटूंक बापा मंदिरान जमल्या भक्तीन मानान कवत्या काळजान कुटमा स्पिरिता महिमा तुझी सदा संतोषान गायता. देवान केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां जावन मिस्सिता रोनाल्ड फेर्नांडीस. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसूं. जेजू क्रिस्तय मोगाच्या बाबा भयणीनो, आज ह्या मिसाच्या वेळार देव आमच्या लागीं उलयता आनी आज देवाच्या उतराक आमी पाळो दिवंक देवाचो ताळो आयकून घेवंक आमी आज तयार करया. तर आज ह्या विशयाची आमी नियाळ करता आसतना एक घडी बरो आमचे दोळे आमी धांपया. हे मिसाचें बलिदान आमी बेडूंक आसतना तें पवित्रपणी आनी फावतेपणी आमी बेडोवचे खातीर आमचे सर्व पातकां आमी वळखून घेवया. आमी आदरिल्ल्या सर्व पातकांची दुखधर्न सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो हो व्हड अपराध. ह्या पासून सदां संवकार मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमचे काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया
가두드 소미야 가두드 그리스도 가두드 그리스도 가두드 소미야 가두드 소미야 가두드 प्रार्थया सर्वेस्पर आमच्या बापा आमकां तुझ्या भुरग्यांक सदां कोडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भगवंतो नित्य अवंकार मर्याचे विनवणेन हे जिणयेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासनाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत रासवड चलयता सासनाच्या सासना साम्युएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप भुरगो साम्युएल एलीचे नदरे मुखार खाल सर्वेस्पराची सेवा करतलो त्या दिसांनी सर्वेस्पराचे उतार चडशें आयकूंक मेळनातलें आनी दर्शनां अप्रूप आसली एक दीस एली आपल्या सदांच्या सुवातेर न्हिदोन आसलो ताची दिश्ट मंद जावन आसली देखून ताका कांय दिसनातलें देवाचो दिवो आजून पालवूंक नातलो आनी देवाची सोल्या पेट आसली त्या सर्वेस्पराच्या मंदिरांत साम्युएल न्हिदोन आसलो तेन्ना सर्वेस्परान उलो केलो साम्युएल साम्युएल ताणें जाप दिली हांव हांगा आसां आनी तो एलिशी धांवलो आनी ताणें म्हळें हांवें तुका आपोवंक ना परतून तूं न्हिदोंक वच तो न्हिदोंक गेलो परतून सर्वेस्परान उलो केलो साम्युएल साम्युएल तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हळें हांव हांगा आसां तुवें म्हाका आपयलोय पूण ताणें जाप दिली म्हज्या पुता हांवें तुका आपोवंक ना परतून न्हिदोंक वच तेदोळ पर्यंत साम्युएलाक सर्वेस्पराची वळख नातली आनी सर्वेस्परान आपले उतार ताका तेदोळ पर्यंत कळीत करूंक नातलें सर्वेस्परान परतून तिसरे फावटी साम्युएलाक उलो केलो तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हळें हांव हांगा आसां तुवें म्हाका आपयलोय सर्वेस्पर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक समजलें देखून ताणें साम्युएलाक म्हळें न्हिदोंक वच आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी उलय सोम्या कित्याक तुजो सेवक आयकता साम्युएल आपल्या जाग्यार न्हिदोंक गेलो सर्वेस्पर येवन ताचेशी उबे रावलो आनी आदले परी ताणें उलो केलें साम्युएल साम्युएल साम्युएलान जाप दिली उलय सर्वेस्परा तुजो सेवक आयकता साम्युएल वाडलो आनी सर्वेस्पर ताचे सवें आसलो आनी तांचे एकच एक उतार निर्फळ जावंक ताणें दिलें ना अशें सगळी इस्रायल परजा दान जावन जी बेचेबा पर्यंत साम्युएल सर्वेस्पराचो खरो प्रवादी म्हूण वळखून घेवंक लागली देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार श्लोक आबले तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा आबले तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा आशेवन आशेवन सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतलो ताणें म्हजेर बागवून दिश्ट घाली म्हज्या उल्याक कान दिले जो कोण सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास ठेवता आनी बोंब्या कुशीन परतना वा कुड्या देवाची भजन संगी मेळना तो खरोच बागी आबले तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा यज आनी बेटोवण्यो तुका नाका जाली
पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलियो तुवें मागोंक नाय. तेन्ना आपले हांव येता म्हळें हांवें. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. शास्त्राच्या ग्रंथ कवळ्यान म्हजे विशीं सांगलेलें आसा. देवा म्हज्या तुजी कुशी करूंक म्हाका संतोश. तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रमोवन आसा. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजे सडवणे बरी काबार व्हडले सभेंत हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड हांव दांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणाय सर्वेस्परा. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. Alleluia, alleluia, alleluia. Mucho शेयो मोजो ताळो आयकतात म्हणटा सर्वेस्पोर. हाणी हांव तांकां वळखतां आनी त्यो म्हजो पाटलाव करता. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का परमाने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेसू सिनागोगांतलो भायर सरून वेतस सिमोनच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. जाकोब आनी जुवांव तांचे सांगाता आसले. सिमोनची सासूमाय तापान न्हेदरली. जेसू थंय पावतस ताणें ताका तेचे विशयांतली खबर दिली. तो तिचे सरशीन गेलो आनी तिचो हात धरून तिका उठयली. तेच घडये तिचो ताप सुटलो आनी ती तांची सेवा करूंक लागली. सांज जावन दीस बुडतस सोमेस्त पिडेस्तांक आनी देंवसा लागल्यांक लोकांन जेजू सरशीं हाडलीं. सगळें शहरस त्या घराच्या दरवड्या लागीं जमो जाल्लें. थरावळ पिडांनी कश्ट दिल्यांक जेसून गूण केली. सबार देंवसार दोंडायले. पूण तो कोण म्हूण ते देंवसार जानासले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना. दुसऱ्या दिसा उजवाडचे आदींच जेसू उठलो आनी जर नातल्ले एक सुरेसवातेर वचून थंय मागणें करूंक लागलो. हेणे सिमोन आनी ताचे सांगाती ताका सोदून गेले. ताका सोदून काडन ते म्हणाले, सक्कडी तुका सोदतात. पूण जेसू तांकां जाप दिवन म्हळें, वचुया आमी लागशिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शाराक. थंय हांवें सुवार्ता परगट करी जाय. हेच खातीर हांव आयलां. अशें तो आख्ख्या गलिलयांत भोंवून तांच्या सिनागोगांनी सुवार्ता परगट करीत आनी देंवसार दोंडायत आसलो. देवाचे उतार हे वाकडी तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्तथंय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, इदळूच आमी सोम्याचो सांगातपण आमी अनुभव केलो. येवकरस्तांतलो जेसू आमकां हर एकल्या की तो मेळ्ळो, ताका आमी भेटल्या आनी आज आमची खंत बेजाराय कितें हें सर्व ताका आमी सांगलें. आनी आज ह्या मिसाचे नियाळ आमी करता आसतना देवाक आमी आयकोव्या म्हणलो संदेश मेळटा. देव हर एक दीस आमच्या लागीं उलयता आनी आमी आज ताका आयका जाय. गर्भजमेंताच्या वेळार एका घरा गेल्ल्या वेळार थंयसर आसली एक प्रायवंत स्त्री इल्लेशें दुकान आसलें बरी म्हाका भोगलें. आनी तिच्या लागीं हांवें विचारलें, आज कित्याक तुजें तोंड आसलेलेशें बावुल्लें बरें दिसता, कित्याक आसलें खंत बेजार म्हाका दिसता आज. तो ती स्त्री म्हणाली, फादर,
हांवें म्हज्या भुरग्या लागीं उलोवंक प्रयत्न केलें पूण आज म्हजो ताळो आयकुची कोणूच नात. तेच परी आनी एक रोसाच्या संभ्रमाक गेल्ल्या वेळार थंयसर एक स्त्री म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणाली आज म्हजे सांगाती न्ही हांगा आसात पूण तांचे लागीं हांवें आज उलोवंक जायना कित्याक बायलो आवाज भोव चड आसा. मगाच्या भाव भयणीनो आमच्या नियाळाक हे 2 गणितां इल्लेशें मापान आमकां आज पुराक पडटात. म्हणजे आज नियाळ आज देव आमचे लागीं उलयता पूण आमी आज आयकोवच्या परिस्थितींत ना. देव आज आमच्या लागीं उलोवंक परत परत आमचें नांव काडना पळयता पूण हांव आनी तूं आज ताका गण्य करिनासतनाच आमी ओगस्ट रावल्या. आनी आज जर तर देव आमकां आज भेटूंक आयलो जाल्यार देव आमच्या लागीं म्हणत कोन्ना आज म्हाका ह्या भावांनी भयणी ती उलोवंक जाय पूण ती आज आयकोवच्या परिस्थितींत नात. मगाच्या भाव भयणीनो आज आमी गुंडाय नितळ आमी आज नियाळ करचो विशयी म्हणजे देव म्हजे लागीं तुजे लागीं हर एक दीस उलयता. हर एक दीस उलयता आसतना आमी येदोळूच सांगलें मिसाच्या वेळार तें पवित्र पुस्तकाचें वाचन थंयसर वाचता आसतना आमकां उलयता. आमच्या कुटुंबांत बायबल आमी दवरलो जाल्यार त्या बायबला मरिफात आज देव आमच्या लागीं उलयता. म्हज्या सांगात्या सोवें आज देव म्हजे लागीं उलोवंक प्रयत्न करता. तितलें मात न्हय आज गुंडायेन आमी आमच्याच जिणे भितर गेले हांव जाल्यार म्हज्या आनी तुज्या अंतस्करणांत आज देवाचो थाळो आज आमकां आयकूंक मेळटा. देखून मगाच्या भाव भयणीनो आज आमी चिंतूंक पुरो आज देव खंयसर उलयता. देवान आमकां उलयलें आमकां आयकूंक मेळना. देवाच्या उतराक आमी आज लाल येवन आसा. आमी एका पुणशान आनी एका पुणशान आमी धांवून वेता पूण देवाचें उतर म्हजें आयकूंक म्हाका जाय आमी म्हणटा. पूण मगाच्या भाव भयणीनो म्हजे भितर आनी तुजे भितर आसलो तो आवाज आमी भायर काडला गे. म्हणजे आज देव कशें उलयता. देव आज पवित्र पुस्तकां मरिफात उलयता आनी पवित्र पुस्तकान आमी पढना आसले आमी गेले हांव जाल्यार थंयसर 2000 चड रितीन ते देव उलयल्लें गणीत आमकां वाचूंक मेळटात. म्हणजे 2000 चड फावटी देव विविध मनशां मरिफात उलयल्लो. मोइजे मरिफात उलयल्लो. सर्वस्पर आमकां अशें म्हणटा म्हण आयकूंक मेळटा. एलिया मरिफात थंयसर देव उलयलो. विविध प्रवाद्या मरिफात देव मनशां लागीं उलयत आयलो. आनी आयचें वास आमी आयकलें जाल्यार थंयसर आज सामुएलाक देव आपयता. आज सामुएलाक आज देव आपयता. पूण आज सामुएलाक आज ते कोणाचो ताळो म्हणल्यार आज वळखून घेवंक तो शकना कित्याक ताचे थंय इल्लोसो आमचे बरें आवाज आसलो जावंक पुरो. आज ताका आज देवाच्या ताळ्याचो वळख आज नातली जावंक पुरो. वा आज आमचे बरेंच तो सामुएल संवसाराच्या त्या राटावळींनी बुडोवन गेल्लो जावंक पुरो. देखून आज देवाचे तर 1 फावटी 2 फावटी आनी 3रे फावटी तेत आसतना तो मागीर तो अर्थ कणकान घेता. ताका मागीर जनवाय मेळटा आनी देवाचें उतर तो स्विकार करता. आनी आज देव उलयता आसतना कशें उलयता. आवाजान उलयता गे. आवाजान उलयना. आज बोबाटो मारून आमी मागणी करता आसतना त्या बोबाटेंत आज आमकांच आयकूंक मेळटा गे. खंडीत मेळना. आमी मागता आसतना खंडीत आमी आमचे उद्गार आमी वापरता. व्हडले जाल्यार आमी देवाक स्तुती करता. खंडीत जायचे. पूण आज देव उलोवचें कशें गे. आमी आज पळयत जाल्यार रायांचो पयलो ग्रंथ थंयसर आमी आयकूंक मेळटा आसतना थंयसर एलियाक थंयसर देव उलयता. आनी देव होरेब पर्वताक एलियाक येवं म्हणटा आनी थंयसर पयलें थंयसर जड वारें येता आनी दोंगर पर्वत कोसलोवन पडटात पूण थंयसर देवाचें हाजीर पडना. ताचे उपरांत थंयसर आज थंयसर बोईंग कंपनी येतात. सकड पर्वत थंयसर बुडोवन वता जाल्यार त्या बोईंग कंपनींत देवाक सोदलें देव मेळोंक ना. ताचे उपरांत उजो आयलो. सकड भस्म करून गेलें पूण त्या उज्यांत आज देव ना. आनी ताचे उपरांत निमाणें थंयसर एक शांत प्रशांत वारें येता आसतना त्या मौनपणांत त्या एकांतपणांत देवाचो ताळो मेळटा आनी त्या मौनपणांत देव उलयता. मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी आज त्या मौनपणाक वचा जाय.
आमी आज त्या एकांतपणाक आमी वसा जाय आमी त्या एक सुरे सुवातेक आमी वसा जाय आनी थंयसर त्या एक सुरे सुवातेंत म्हजे आनी देवा मदें आसो ताळो आमी आयका जाय देखून आयच्या पोरण्या नव्या सुल्याक आमी आयल्या जाल्यार थंयसर आमी जेजूचे इन्सिडेंट्स आमकां वाचूंक मेळटात जेजू सकाळीं उठलो मागण्याक गेलो जेजू दनपारच्या वेळार मागण्याक गेलो रातचे वेळी सगळी रात आनी मागण्यां करतली आनी हर एक पोटी मागता आसतना तो शिसा सांगाता वचोंक ना बगार एक सुरें जावन तो गेलो आनी त्या एकांतपणांत त्या मौनपणांत जेजू देवा लागीं उलयलो देवाचें उतर ताणें समजून घेतली खुशी तो समजलो आनी तो फाटीं आयलो आनी आज मोगाच्या बाबनीनो आमकां आज जेजू म्हणटा जर तर तूं आज मागताय जाल्यार तुज्या त्या कुडाक वचो जर तूं आज मागोंक जाय तुज्या त्या एकांतपणाक तूं वचो आनी एक सुरे आसा तुज्या देवा लागीं तूं माग म्हणटा आज म्हणजे मोगाच्या बाबनीनो आज आमी अंतस्करणाचो ताळो आज आमी चिरडून धरला म्हूण सांगीत जर तर आज आमकां आज अंतस्करण आज जाग येना अंतस्करणाचो देवाचो ताळो आमकां आयकूंक मेळना जाल्यार आज देवाचो ताळो आमी धांबून धरला म्हूण जालें देवाचो ताळो आज आमी अडसून धरला म्हूण जालें देवाचो ताळो आज आमी चिरडून धरला म्हूण जालें कित्याक आमचें अंतस्करण आज दाड्डें जालां आमच्या अंतस्करणांत हांवें वायट वाटेक वयता आसतना तें म्हजें आज काळीज आज अंतस्करण म्हाका आज जागयना म्हाका परत परत आज आपयना कित्याक हांवें देवाचो ताळो वा म्हजें अंतस्करण अडसून धरलां चिरडून धरलां आनी ताची गोमटी धरल्या म्हूण सांगीत सर तर मोगाच्या बाबनीनो जर तर हांवें आज म्हज्या अंतस्करणाक चिरडून धरलां जाल्यार हांव वायट वाटेक हांव वेतां जर तर आज हांवें म्हज्या अंतस्करणाक दामून धरलां जाल्यार हांव आज रागार रावतां जर तर आज म्हजें अंतस्करण ताळो हांव आयकना जाल्यार आज म्हज्या कुटुंबांत समाधान ना कित्याक देवाचो ताळो त्या मौनपणांत अंतस्करणांत आमच्या लागीं हर एक दीस हर एक घडी तेच पर्यंत उलयत आसतना आमी सूख केल्ल्या वेळार तो परत फाटीं तो जागयता आमी बोगसूंक फाटीं सरल्या वेळार तो आमकां बोगसूंक तो आमकां उलो दिता हेरांक आमी मोग करनासतना गेल्ल्या वेळार तो सुताळो आमकां म्हणटा परत मोग करून आपयता देवा ताणूं पयस केल्या वेळार तो सुताळो आमकां परत फाटीं आपयता आनी आमकां ते देवा सशी तो एक करता तर मोगाच्या बाबनीनो आमी आज मौनपणाक या आमी आज मागण्याच्या वेळार त्या गुंडायेन आमच्याच त्या मौनपणाक देवया आनी थंयसर त्या मौनपणांत म्हजो आनी तुजो देव आसा आनी त्या देवाक आमी भेटया देवाचो ताळो आमी आयकुया आमेन वेदीसर्शी बाबा येता अर्पण आमचें करता स्वीकार तूं कर म्हूण परत हांव बेसांव तुजें मागता सर्वेस पर तूं आमचो म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपद वेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात देवा आमच्या सर्गींच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्या सपुतान अवंकार मायेतावन जल्म घेताना तिचें अवंकारपण विबाडूंक ना पूण विचित्र तरान तें पवित्र केलें आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया
सर्वेस्परांतय उबरता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा तुझ्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजापून वळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भगवंत आमकां मरयेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तुजे दिनवासनाचें गीत गावून तुजी कणवळाय आमी वाखाणता शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता सर्व काळी मनशातय कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय तुजे ल्हानवेक साकरणेचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सडवंदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तेचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उद्देशी देवदूताचो दळपार संतोशान तुका वाखाणता सरकार ताच्या वाखणेक आमचे थाळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povir, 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 dălparațu सर्वेस पोतो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा उसगी तुका उसगी तुका बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा करात भावार्थाचो गोठ परगटोव्या Gesù mero, Gesù जीवन साला, Gesù नव्याने तोलो. बापा जेसूच्या मरणासोनी पुनर्जीवनपणासमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरुणेचे काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रगत सुतलें सोमेसता
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगती बगेवन जुसे तिचो पती बगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मांडवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी माई मागावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धेर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करुण्याची वितां सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदर क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोमिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येतनाच व्हड चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली सर्व सुभागी. सोम्या तुवें चिंतले म्हाका पावना पूण देव उतरण भलायकी मेळटली. Jezusie, काळजांत म्हज्या दादोस कर म्हाका जेवणांत तुज्या. जीव खावे संवसारांत माया मोगान कृपा माता वडत रेगान. अंकारांत पावसून या सस्पातान
सर ये जेजुये काळजान म्हज्या दादोस कर म्हाका जेवणान तुज्या जियेवंक हांवें संवसारांत माया मोगान कृपा मागता व्हड देवा प्रार्थुया. कणवळ्या बापा बागेवंत अवंकार मरेक आमी आस मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणांत दोशी केल्याय देखून आमी संतोश बरेत जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच अवंकारमयाची देख घेवन तेचे वरवीं आमकां फोव जाल्ल्या सुरवंदाराची भक्तीपणी साखरे करूंक आमकां कृपा दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वसून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ये मोरे पंपय रोजारी माये तुझी माजर मागतेल्या तुझी माजर मागतेल्या तुझी माजर मागतेल्या आमापासून विनंती कर. पंपई रोजार साहिबीन नोवेन उपकार मागची मागणी. पातकाच्या कथाबीन जल्माले अंकुवारी आनी पवित्र रोजारची राणी बाबाटस गत जावन कोटेपण जैतेपण जावच्या ह्या दिसांनी आदी म्हाका अनबावडती आसलेल्या पंपईच्या पुर्विल्या गांवांत तूं राणी आनी आवय जावन तुजो पाट बांदूंक तुवें कुशिवेल्या. बंब्याक आनी देवसराक नमस्कार करून आयिल्ल्या जाग्यात हांव तूं आस देवकृपेचे आवय बरी सर्गेची काकुळची भंडारा संवसारार चराय कुशनी उदार मनान वांटताय. तुवें देवड काकुळतीन आसवड चलोवच्या त्या पाटात हांव मुजेरी येवंक वारी मुरी तुजे काकुळचे दोळे परती आनी तुज्या आदाराचे हे देवड गरजेंत आसच्या म्हजी काकूत कर. कितलेशा जाणांक तूं काकुळतीची माय म्हणून तुवें दाखयले बरी म्हाकाय दाखय आनी हांव सगळ्या म्हज्या काळजान तुका म्हजी सायबीन आनी पवित्र रोजारीची राणी म्हणून उलो मारता आनी पासारता. नामान राणये काकुळतीचे माये नामान आमच्या जिवा अमृत आनी बरोवशा आमी तुका उलो मारता. आमी परदेशी वेचीं बाळकां ह्या दुखाच्या कोणात आसता आस्कार उस्कार सोन्नू आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शिकाय हे तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेसू आमकां दाखय. हे दयाळी हे मोगाळी हे दुलोबी अंकवारी मरी भगवंती देवाचे माये आमा पासो तूं विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसणेक आमी फावो जावचे खातीर अर्गां उले ह्या पोवरी आसात. बरी भलायकी फावो केल्ल्याक अर्गां दितात ते गांस जाणा. अनवरांतलें अवघडांतलें पिडेशिडेंतलें राखून वेल्ल्याक अर्गां दितात ते गांस जाणा. काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर अर्गां दिता एकलो व्यक्ती. परिक्षा बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर अर्गां दिता एकलो व्यक्ती. बरें काम फावो केल्ल्याक अर्गां दिता एकलो व्यक्ती. परगवांत बरें काम फावो केल्ल्या खातीर अर्गां दिता एकलो व्यक्ती. भायर पडिल्लें भांगार पाटी मेळयल्याक अर्गां दिता एकलो व्यक्ती. बिझनेसांतले समस्ये बऱ्या तरान परिहार जाल्ल्याक अर्गां दिता एकलो व्यक्ती. फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकून गेल्ल्याक अर्गां दिता एकलो व्यक्ती.
मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितात सौगां जाणां. मरी मरी फात देवान आमकां केल्ल्या सर्व उपकारांक काळजां थावन आतां आमी अर्गां दिवया. पोंपईच्या फालक्यांत रोसारीची राणी म्हूण उलो करतना खुशी पावचे हे जेजूचे पाप कतनातिल्ले माई म्हज्या अंतस्करणाच्या उल्हासान आनी भोव चड उपकार बावडच्या मनान हे म्हज्या उदार उपकारवंतिनी हांव तुजे थंय परत्यान फाटीं येतां. म्हजो वर्तो मोग करची खरी आवय तूं म्हूण म्हाका दाखयल्ले तुजे थंय हांव येतां. म्हजे कंथेंत तुवें म्हाका सण्ण घालूंक नाय. म्हज्या कश्टांत तुवें म्हाका बुजयलाय. म्हज्या कंथांत तुवें म्हाका समाधान मेळचें केलाय. कश्टांनी म्हज्या काळजाक रेबोड घाल्ल्या वेळार तुवें माये पोंपईच्या तुज्या सिंहासनांत हांव काकुळीचे एके दिश्टीन म्हाका संतोश भरीत केलाय. बाबार्थान तुजे लागीं मागल्या वेळार कोणाक तूं आयकनासतना रावल्ली आसाय. तुजें बरेंपण आनी कश्टतल्याची तूं कितली बिरमोत पावताय म्हणून सगळ्या संवसाराक कळीत आसलें जाल्यार सर्व रचना तुजे सरशीं दावून येती. हांवें आनी समेत मनशांनी व्हडव्यांनी संवसारांत आनी सरकारांत आशिर्वसले पोंपई माई तुका अर्गां जावं. आमेन. ते सावा ह्या पोरी आसात. पिडा गुण जावं दी म्हणून 5 जाणां मागतात. बरी भलायकी फावो जावं दी म्हणून 7 जाणां मागतात. बरी सैरीक फावो जावं दी म्हणून 13 जाणां मागतात. भुरग्यांचें देणें फावो जावं दी म्हणून 13 जाणां. जाग्याचे समस्ये परिहार जावं दी म्हणून एकलो व्यक्ती मागता. कुटुंबांत बोगसाने माया मोग एकवटो रास जावं दी म्हणून 13 जाणां मागतात. शिकोवंक बरी मोत फावो जावं दी म्हणून 2 जाणां. परिक्षेंत पास जावं दी म्हणून 2 जाणां. परगांवाक वचूंक विजा फावो जावं दी म्हणून एकलो व्यक्ती मागता. बरें काम फावो जावं दी म्हणून 13 जाणां. बरें घर फावो जावं दी म्हणून एकलो व्यक्ती. चिंतिल्लीं कामां बेगीनच जावं दी म्हणून 2 जाणां. देव बिरांतेन जियोंक कृपा फावो जावं दी म्हणून 2 जाणां. कोर्तीच्या केचींत जीक मेळोवन दी म्हणून 5 जाणां मागतात. आमची मागणी आमची ते सावां मरी मरी फात देवा मुखार आमी दवरया. म्हयन्याच्या दुसऱ्या बुधवारा आमी आसा. आज आमी प्रत्येक तरान युवा जाणां खातीर मागता. आमच्या कुटुंबांत आसच्या, आमच्या वाड्यांत आसच्या, आमच्या फिरगजींत आसच्या सर्व युवा जाणां पासो तो मागया. तांचे शिकाप बऱ्या तरान करूंक तशेंच तांचो फुडार बऱ्या रितीन विंचून काडूंक तांच्या जिविताचो बेंस विंचून काडूंक तसो जेजू तांकां आदार दिवन दी म्हणून ह्या आतां आमी सोमेस्सा मागया. उगडास कर हे भोवदयाळी हांव कुवार मरी तुज्या आश्रयाक दावल्लो तुजो आदार मागलो तुजी मध्यस्थी सोदलोलो कोणूच तुजी कुमोक मेळनासतना फाटीं गेलो म्हणून केदेंच कोणें आयकूंक ना. हे पातयेन देर घेवन तुजे सरशीं धांवून येता. हे अंकरशें हांव कुवारी म्हजे माये तुजे सरशीं येता. पातकी आनी कंतिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे आनी म्हजे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका. पूण तुजे काकुळतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. हे मुरये तुजे लागीं पातयेन मागले वरवीं कितलेशा जाणांक तुवें उपकार मागून दिल्यात म्हणलें आयकतना तुजो आदार सोदूंक म्हाकाय नवें धैर्य मेळटा. कसली कुरपा चडूंक कुशी व्हरतल्यांनी तुज्या कोंता मरीफात जोडयेत म्हणून तुवें सांदुमकाक बसयलां. देखून तुवें दिल्ल्यो आवय सारक्यो बसवण्यो सांबाळ म्हणून तुजे लागीं परतां. पोंपई गांवांत तुज्या भुरग्यांक देर दिवचे पासो तुवें जायतीं आजापां चलयल्यांत. तर तूं आमचीं दुकां पुसूंक आनी आमचे कश्ट हळू करूंक खुशी व्हरताय. आनी हांव सगळ्या म्हज्या काळजान आनी जिव्या बापार्थान तुका म्हजी आवय म्हूण उलो मारतां आनी तुजी कुमोक मागतां. भोव पवित्र रोजारीचे माये गळाय करिनाका. बगार तुजे बळादीक हात म्हजेर विस्तारून म्हाका बचाव कर. आमेन. भगिवंती हांव कुवारी हांवें तुका वर्णेशें कर. म्हज्या दुस्मानांचेर म्हाका बळ दी. भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासो तूं विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसणेक आमी फावो जावचें कर. प्रार्थुया. हे देवा तुजे एकल्याच पुतान आपल्या चिने मरणांनी जिवंतपणा वरवीं ससनाच्या बचावेचें इनाम आमकां सोडून दवरलां. भगिवंत हांव कुवार मरयेच्या भोव पवित्र रोजारीचें मिस्तर आमी नियाळतना तांतू वाटा पिटलाचो आमी पाटलाव करीतसो
आनी तो तूं बसयला आमी चडशें कर म्हणून आमी तुजे लागीं परतांव त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात आमेन. सुम्याचे नवी आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सोवे आसो. प्रार्थुया सुम्या जेसू क्रिस्ता मनशा कुळाक सोडोवच्याक आनी पिडेस्तांक भलायकी दिवच्याक आमचे बरी तूं मनीस जालोय. बावर्तान तुजे सरशीं आयिल्ल्या सुमेस्त पिडेस्तांचेर तुजे हात दवरून तांची पिडा तुवें गूण केली आनी बरी भलायकी तांकां लाभयली. विविध तरांच्या पिडेक वळख जावन कश्टोवच्या आनी तुजे आवयची पंपय रजरमायेची मजत मागोवंक हांगासर आयिल्ल्या सुमेस्त पिडेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजो दैवीक हात तांचेर दवर त्या मरिफात तुजी गूण करचे सकत तांचेर देंवोवन दी आनी सर पिडेशिडेंतली आनी वायटांतली निवारून कोडयेची मोतीची आनी आत्म्याची बरी भलायकी तांकां लाभोवन दी. अशें तुजे थंय गूण बाबर्तां जियोंक आमकां फोव कर म्हूण मागता हांव. सो जी येतें रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमी जेसू क्रिस्त तुमचे सवे आसूं तुमकां राखोवंक तुमचे भितर आसूं तुमकां सांबाळोवंक तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमचें जतन करूंक तुमचे वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक. जो बापानी पयत सगळ्यांचे रास करता ससनाच्या ससनाक आनी सर पदर देव आसो बापा आसो आनी पुता आसो आनी पवित्रत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदांच रावो. आमेन. आमच्या संगत आसा मानदीक बाप आयवन पीटर कोर्डेरो कोर्डेल फिरगजीचे सहाय्यक याजक. फादर तुमी हांगासर येवन हे मिसाचें बलिदान आनी मिसा वेळार अर्थबरीत नियाळ तशेंच आराधन आनी आमा समेस्तां पासून तुमी मागलां. फादर तुमकां उर्वा फिरगज कुटुंबा तर्फेन आनी फिरगजच्या विगारा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या मिसावांत सर्व बरें मागता. आतां ते लावणी. सहाय माते प्रभु क्रिस्तर नल्मेय प्राते ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ प्रभु क्रिस्तर नल्मेय ದಾತೆ ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ ಇದು ನಿಮಗೆ ತಾಯಿ ಎಂದು ಕೊನೆಗಳಿಗೆ ನುಡಿದರು ಯೇಸು ಆ ಕ್ಷಣವೇ ಶಿಷ್ಯರಿಗೆಲ್ಲ ತಾಯಾದೆ ಮಾತೆ ನೀನು ನೊಂದಂತ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ ನೊಂದಂತಹ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಲ್ಮೆಯ ದಾತೆ ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ Popairu sarmaye mama besut binadika O God puta sole Angwar mori Ashirwad divaka
Curwen, varam kamsa deva, dushmanaंतले बापाचे, पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.